झाडां झुडपां वाडिल्ल्यान म्हापसा हावसिंग बोर्ड रस्तो हो गाडयांक खातीर सामको धोकादायक जाला अशी आमी बातमी इन गोवाचेर केल्ली। त्या भायर हो अर्दो वाठार म्हापसा म्युनिसिपालिटीक लागता तर अर्दो भाग शिवोलेन पडटा अशेंय आमी सांगिल्लें। ह्याच संबंधान उलयतना म्हापसा म्युनिसिपालिटीची चेअरपर्सन म्हणटात, हो वाठार आमकां लागना, तो आजगांव पंचायतीक लागता आनी ताणीच निवळ करपा जाय। आमी आमचो वाठार निवळ केला। मात हाचेर उलयतना आजगांव पंचायतीचे सरपंच हनुमंत नायक म्हणटात, कितले सीपी जावन गेले मात कोणेच अशें म्हणू ना। दर वर्सा म्युनिसिपालिटीज ह्या वाठारांतलीं झाडां झुडपां बारीक करपाचें काम करप। आजगांव पंचायतीक तें केन्ना करचें पडलें ना। मात ह्या फावट जर म्युनिसिपालिटीक पंचायतीन निवळ केल्लें जाय आशिल्लें जाल्यार त्या प्रमाण तांणी आमकां कळोवपा जाय आशिल्लें अशें मत आजगांव पंचायतीच्या वतीन सरपंचान उक्तायलां। मजगतीं सरपंचांनी सीपी तू मेमे करता करता म्हळ्यार जर कोणाचो अपघात जालो जाल्यार हाका जबाबदार कोणाक थारावपाचें आनी आतां नेमकें तें निवळ करपाचें काम करतलो तरी कोण अशे प्रश्न लोकांक पडल्या। म्हापसा गणेशपुरी पासून शिवोले वचपाच्या रस्त्याचेर आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां, हांगासर जी झाडां वाडलेलीं आसा आनी तितून लोकांक रहदारीक जो प्रॉब्लेम जाता जे आमी सुद्दां पर्सनली नोट केल्लो आसा, पण जे तुम्ही म्हटलेले आसा की ही एरिया म्हापसा नगरपालिकेच्या अंतर्गत येता आणि तितूनसून म्हापसा म्युनिसिपालिटी त्याचं लक्ष न दिल्याचे थोडेसे एक सूर कसो तितूनसून आमकां जाणवलो। म्हणून प्रत्यक्ष हांव सकाळी हांगासर येवन हेचो सर्वे केला। तुमकां एकूच सांगन दिसता, हांगासून जी गणेशपुरी येता हांव उबे राविल्ले आसा थंयसर एक बोर्ड आसा, म्हापसा पोलीस स्टेशन ज्युरिसडिक्शन एंड्स हियर। हांगासर आमची म्हापसा म्युनिसिपालिटीची आमची म्हापसा ज्युरिसडिक्शनची आमची हांगासर लिमीट आसा, हांगासर ती स्टॉप जाता आनी हांगासून फुडें सगळो जो रस्तो वयता तुमी गणेशपुरीच्या वाटेन। आतां गणेशपुरीच्या वाटेन जर पळयशी तर जाता तितले म्हणटा तशें आमी पूर्ण रस्तो हांगासर क्लियर करपाचो प्रयत्न केला आनी तो केल्लो आसा। आनी म्हाका खबर आसा विसर्जनाच्या वेळेस म्हाज्या वांगडा म्हाजो स्टाफ हांगासर आसा जो सुपरवायझर म्हणून ह्या भागात आवडटा अनिल नाईक म्हणून, त्याच्या अंतर्गत आमी वर्कर्स रावन फूल वाट म्हाका दिसता विसर्जनाच्या आदी मिरवणूक येतली, लोकांक अडथळे जातले, लोकांची पाऊल वाटेक कितें प्रॉब्लेम जावंक फावना पूर्णता गणेशपुरी पासून म्हाका दिसता पूर्ण मेन रोडा पासून दत्तावाडी पासून आंगणेनसूर वचून मिलाग्रीस पासून आनी तारी पर्यंतची ही वाट जी मेन आसा तेचेर आमी पूर्ण स्वच्छता आनी क्लिअरिंग केल्लें आसा। आतां तुमी जर विशय म्हणटा तर हांगासून जर पळयता जी एरिया येता ती एरिया आसगांव पंचायतीच्या वाटेक लागता। म्हणून आमच्या म्हायती प्रमाण पासून वयता त्या मदल्या भागांत जी खाडकुटां वाडलेली आसा थंयची गोश्ट आमी एकत्र येवन कोलॅबरेशन आमी करता। आनी हेच्या आदी म्हाका दिसता आउट ऑफ वे वचून म्हापसा म्युनिसिपालिटीन ह्या रोडा वयली जितली झाडां आसा ती क्लीन केल्ली आसा, वापाची तेचो टोटल क्लियर केल्लो आसा। आनी तुमी सांगता तें बरोबर आसा, पण ती एरियांसून जी वयता हांगासर जी वयता आनी फुडलो बोर्ड जो आसा तो बोडगेश्वराचो आसा, तो ट्युरिझम डिपार्टमेंटान धाडटलो आसा। आणि तुम्ही जर त्याच्यावर पळयला तुमकां थंयसून तुमच्या म्हायती प्रमाणे 5 किलोमिटराच्या अंतराचेर हांगा देव बोडगेश्वराचें टेंपल आसा, तें हायलायट केल्लें आसा ट्युरिझम डिपार्टमेंटान। हद्द आसा की ह्या बोर्डा पासून आमची सुरवात जाता आनी ह्यावटेनसून आमचे म्हापसा लागून जाता। सो डेफिनेट एरिया पडटा ह्या एरियान पडटा। आनी आतां पर्यंत म्हाका अशें दिसता म्हापसा म्युनिसिपालिटी ही तिची म्हाजी अशें आमी न घेता जोड पालवान आमी सगळीं कामां आमी उरकून घेतलेली आसा। मदल्या वेळार आमची तेन्ना चर्चा जाली अबाउट दीस प्रॉब्लेम आमची गावडे जाल्ले आसा, आमचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा, ऑथॉरिटी आसा, म्हाका दिसता आमदारान मदीं त्याचेर सुद्दां आमी हेचो विचार करून आमी ती म्हापसा म्युनिसिपालिटी तर्फे आमी ते क्लीन करून दिल्ले आसा। आनी म्हाका दिसता आसगांव पंचायतीच्या वांगडा आमी संपर्कान रावन आनी तेंच्या वांगडा सानिध्यान हे काम आमी करपाची गरज आसा। हे तुमी हायलायट करून दिल्या बद्दल तुमकां हांव खरेंच बरें बरें सांगता। पण म्हाका दिसता हे सगळ्यांक विश्वासान घेवन आनी त्यांच्या बरोबरीन काम करप तितकें म्हत्वाचें आसा। हे फक्त म्हापसा म्युनिसिपालिटीचें कामूच आसा हे म्हणटा हे तशें चुकीचें आसा। दुसरी गोष्ट हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, अशाच पद्दतीन आमी जी कामां केल्लीं आसा तारी कडेन होच विशय येता। थंयसर सुद्दां आमकां रस्त्याच्या पंचायतीचें लागता पण म्हापसा म्युनिसिपालिटी रावना। तुम्ही पळयलां आसतलें विसर्जन स्थळाचेर ज्या ताका म्हापसा म्युनिसिपालिटी लक्ष करून ती एरिया क्लियर केल्ली आसा जी रस्त्याच्या पंचायतीक त्या लोकांक लागलेली आसा। तशेंच हांव सांगूंक सोदतां जे खोलवाळ वाटेर आसा कुचिलीच्या प्लांटाक आमकां जो प्रॉब्लेम जाता आनी पंचायतीक आमी इन्फॉर्म करता की तेंच्यांनी थोडी हेतून दक्षता घेवची आनी आपल्या हातभार दिवचो।
तो प्लांट कितें आसा ती एरिया सुद्दां आमी स्वता जावन क्लीन करता. तशेंच आमी बोडगेश्वराचे आमच्या दर्याचे आसा PWDचे रोड्साचे क्लियरन्स सायडीक आमचो पण म्हापसा म्युनिसिपालिटी आणि इन गुड टर्म्स विथ द अदर डिपार्टमेंट्स दे आर डुईंग विथ हँड इन हँड टू डू ऑल दीस वर्क. आणि म्हाका दिसता आमी त्या बाबतीत खंयचोच आमी फाटीं रावना. जसे गार्बेजचो इश्यू झालो, जसे वीड कटिंग झाले, आम्ही प्रायोरिटी दिवशी आमचे वॉर्ड वाईज सगळे क्लिअर करून हे करतात. जसे म्हटलेलं की हो रोड जसे आमच्या वॉर्डांचे जे कामं क्लिअर झाले त्या रोडाचेर आम्ही लक्ष प्रायोरिटी केलं. तशें म्हापसा म्युनिसिपालिटी जे आमचे वॉर्ड जे आहा ते कंपल्सरी आमकां करचे पडटा. कित्याक आमचे जे सिटी एरियन पडलेल्या कारणान लोक आमकां रोखडेच ब्लेम करता. सिटी एरियन रावता तुम्ही कशें क्लीन करपाक पळयना, रोखडेच आमचें काम जावंक जाय. सो ह्या बेजिसाचेर आमी म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे गार्बेज इश्यू आहा, वीड कटिंगाचे इश्यू आहा, जे डोर टू डोर कलेक्शन आहा ते आमी प्रायोरिटी बेजिसाचेर करून म्हापसा म्युनिसिपालिटीचें काम हे समाधानपूर्वक आमी करून दितात. आमी आमचे जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचे सुपरवायझर आहा सुपरवायझर आमी सगळें काम करतात ते आमी आमचे 100% करून लोकांचें समाधान करून दितात. जेन्ना आमी ह्या ओनराक हाडले 145/1 प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू चर्च आनी कोमलीदाद ऑफ आसगांव, तेन्ना दोनूय पार्टी हांगा हजर येयले. लँड ओनर येयले आनी आमी लँड ओनराक क्वेश्चन केलो की बाबा ही बाउंड्री कोणाक पडटा. हांगासून म्हाका दिसता एक 200 मिटराचेर ते इन्स्पेक्शन आसले, सेम सर्वे नंबर. आनी आमी जो आतां हांगा आहा 145/1च्याच जाग्यार आमी आहा. आमकांय कळटा एज पर 114 फॉर्म प्रॉपर्टी बिलोंग्स टू कोमलीदाद चर्च आनी आसगांव विलेजीन ही प्रॉपर्टी पडटा. जशे चेअरपर्सन म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो डॉक्टर नूतन बिचोलकर हिचो जो स्टेटमेंट हांवें आतां पळयला तेजेर हांव बॅक सांगूंक सोदता की डॉक्टर नूतन बिचोलकर आतां नेवी चेअरपर्सन जाल्ली आहा. हेचे पयलीं कितलेशे चेअरपर्सन म्हापसा म्युनिसिपालिटीक जाले. हो इन्सिडंट आनी हो जो स्टेटमेंट तिणेन केल्लो आहा की हे आसगांवान पळोवपाक जाय. तेंच्या सहगावान आमी ते दोगूय आसगांव पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी मेळोन आमी काम करपाक जाय. हांव तुमच्या माध्यमांतून तुका सांगूंक सोदता इतकी वर्सां जालीं कितकेशे चेअरपर्सन येयले. हे जे स्टेटमेंट आहा ऑफिशियल स्टेटमेंट खंयच्याच चेअरपर्सनान आयज पासून केलो ना. कसलेंच आमकां इंटिमेशन धाडलें ना की तुमची बाउंड्रीज आहा रोड्स आनी डिस्ट्रीक्ट आहा की आमी कटींग करून आमी काम ते करता अशें केन्नाच आमकां सांगलें ना. आमी एवरी इयर पळयता की हांगरसून जी म्युनिसिपालिटी जेन्ना पळय अशी रस्त्याची सायडीसून ही सगळी दुशीत स्पॉट म्युनिसिपालिटीच करता. कितकीच वर्सां जालीं आसगांव पंचायतीन हांगा कसलेंच काम केलें ना कारण म्युनिसिपालिटी करता म्हणून. आनी ह्या वर्सा जर तांकां आमच्या आसगांव पंचायतीनच काम हें करपाचें आसलें नाल्यार तिणेन आमकां इंटिमेशन दिवपाक जाय आसलें की बाबा आमी हे फावटी ह्या वर्सा आमी हे बुश कटींग करचें ना. हें आमकां तेंच्यांनी इंटिमेशन दिवं ना. तशेंच आनी एक तुमकां हांव सांगूंक सोदता जर तर बाउंड्रीचो इश्यू आहा त्या दिसा जी 145/1 सर्वे नंबरांची घरां आसली ते 114 फॉर्माचेर क्लियर बरयल्लें आहा की विलेज बिलोंग्स टू आसगांव आनी आसगांव ही आसगांव पंचायतीक पडटा. जाल्यार हांगा एक 200 मिटरां कमीत कमी 40-45 घरां आहा स्टँड. थंय तुमी मिडियान वचान तेजेर एक नजर मारशी. म्युनिसिपालिटीन वचात तांकां वॉटर कनेक्शन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आनी हावस नंबर कोणीन इश्यू केला पळय ते. हांव म्हणटा जर तर तुमकां अशें करपाचें आसलें आमकां एक इंटिमेशन दिवपाक जाय आसलें. बिफोर गणेश आमी आमचे जे आसगांव ज्युरिडिक्शन आहा सगळे आमी रोड सायड दुशीत आहा आनी कट केल्ली आहा. आनी आमकां खबर आसली की एवरी इयर हे म्युनिसिपालिटी करता आनी हे फावटी हे म्युनिसिपालिटी करता. सर म्हणजे तुमकां दिसलें की दर वर्सा प्रमाणे जे अशें म्युनिसिपालिटी हांगासर येवन बुशीस क्लियर करता ह्या वर्सा तीच करतली अशें तुमकां दिसलें आसतलें. 100%. अच्छा सर त्यांच्यानी आणि एक असे प्रश्न म्हटले की अजून नमस्कार परत एक नेवी अपडेट घेऊन तुमच्या समोर हांव येयलो आसा. सध्या आमी पावल्यार आसा म्हापसा टू शिवोले जो रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर आमी आसा. 2 दिसां पयलीं आमी तुमकां एक इश्यू जो आसा हो ह्या रस्त्याचो हायलायट करून दाखयलेलो. तो म्हणजे रस्त्याच्या कुशीक जी झाडां वाडलेली आसा ज्यो बुशीस सध्या वाडलेले आसा तो इश्यू तुमकां आमी हायलायट करून दाखयलो. आमी तुमकां सांगले की ही जी एरिया जी आसा ही पडटा म्हापसा म्युनिसिपालिटी आनी ज्या जाग्याचेर काल हांव उबो आसलो ती बॉर्डर आसली म्हणून आमी तुमकां सांगलेले की ती पडटा शिवोले मतदारसंघ. आनी एक आमकां कळ्ळां की आतां सध्या लागता हांगासर आसागांव पंचायत सुद्दां आसा. पूण सध्या कन्फ्युजन जाल्ल्या कारणान कोण आपली जबाबदारी आसा पळय तो रितसर घेयना. ते कन्फ्युजन आसल्या कारणान सगळी आसा पळय ते एकामेकाचेर दुखता की म्हाजी एरिया न्हू तुजी एरिया न्हू तुजी एरिया न्हू.
पूण फाल्यां सकाळी जर खंयचो अपघात ह्या रस्त्याचेर जालो आनी कोणाचो जीव गेलो वा कोणाचे हातपाय मोडले एक्सिडंट जावन जाल्यार हेका जिम्मेदार कोण हो एक प्रश्न सध्या हांगासर निर्माण जाता। आणि सध्या जर थेट माझ्या फाटल्यान जर तुम्ही पळयत जाल्यार आमी कालूय तुमकां दाखयला इश्यू हायलायट करून कितली झाडां जी आसा ही ह्या रस्त्याचेर वाडलेली आसा आणि झाडां वाडल्या कारणान समोरच्यान जी गाडी येता वा फाटसून गाडी येता ती कळना आणि हेका लागून लोक कन्फ्युजन जाता, लोक आबूज जाता आणि लोक आबूज जावन गाडयो भायल्यान घेतात आणि भायल्यान समोरच्यान जर गाडी येत जाल्यार केन्नाय धोपको लागून एक्सिडंट जावं शकता हांगासर। आता ह्या सगळ्या कारणांक लागून जेन्ना आमी तुमकां त्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान सांगलें की ही जी एरिया पडटा ती म्हापसा म्युनिसिपालिटी पडटा आणि जी डॉक्टर नूतन बिचोलकर आसा ही CP आसा, चेअरपर्सन आसा, आयज ती आमच्या समोर येयली आणि तिने आमकां सरळ सांगलेलें आसा की ही एरिया जी आसा ही आपली एरिया न्हू, ही म्हापसा म्युनिसिपालिटीची एरिया न्हू, ही पडटा आसागांव पंचायत म्हणून ही बॉर्डर असल्या कारणान। आता पूर्ण जी अपडेट आसा पळय ती आमी तिच्या कडेन जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया। जशें तिने सांगलें की ही जी एरिया आसा पळय ही आसागांव पंचायतीक पडटा, आमी आसागांव पंचायती कडेन सुद्दां जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया। जे सरपंच आसा हनुमंत नायक आमी त्यांच्या कडेन जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया की ते ह्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते। पूण हे सगळ्या हेचेर पळयत जाल्यार सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा पळय ती आपली जिम्मेदारी घेयना अशें खंय तरी दिसण्याक येता। कित्याक कन्फ्युजन पूर्णपणे जाल्लें आसा की कन्फ्युजन कित्या खातीर की ही बॉर्डर असल्या कारणान रितसर कळना की ही एरिया कोणाक पडटा पळय ती। अशीच अपडेट तुमकां मी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत राहा तुम्ही इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान।